Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. In a shocking incident on Thursday, two non-Goan men assaulted Murjim Panchayat Secretary Sachin Dauskar and vandalized the pendant BDO office. What started as a minor verbal altercation escalated into abuse and property damage. Pendant police have arrested both accused. आज आम्ही प्रामुख्यान हांगा आयिल्ले म्हजो भाव जाचो तुमी पळयता ताचो हात ज्या प्रमाणे ब्रुटल असॉल्ट म्हणटा हांव ताका जो ब्रुटल असॉल्ट आनी सगळ्यांच्या समक्ष जाला दुख्ख इतकें जाता की सगळ्यांच्या समक्ष जाला पूण कितें जाता की जी डिग्निटी आज ताज्या डिग्निटीचेर जे चॅप पडला ताजेर जे डेंट पडला तेजें कितें आज फाल्यां एका नेठान मान धरून जेन्ना सेक्रेटरी काम करता लोक कितेंय म्हणू मिडियाय कितें म्हणू लोक कितेंय म्हणू आमचें रेप्युटेशन कितें आसूं पूण आमी कितें काम करता हें आमकां खबर आसा आनी जेन्युइनली जे पंचायतीन येता तांकांय खबर आसा एक्सेप्शन प्रत्येक गोश्टीन आसता पूण असल्यो गजाली खंयच जावच्यो न्ही ताज्या रेप्युटेशनाचेर जे डेंट पडला ताका सुदींग इफेक्ट कितें जावपाचो जर तर आमच्या कोणी तरी सिनियर लेवलाच्या ऑफिसरांनी इवन BDO सुद्दां जाल्यार तांच्यांनी तर ह्या इन्सिडेंटाची निंदा केल्ली जाल्यार आमकां तें खूब बरें दिसपाचें आनी ताकाय बरें दिसपाचें पूण खंयच्याच स्तरा वयल्यान ह्या इन्सिडंटाची निंदा जाली ना हाजी आमकां भरपूर खंत आसा आनी खूब दुख्खूय आसा आनी असले इन्सिडंट जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलां असले इन्सिडंट खंयच जावचे न्ही सेक्रेटरी भरपूर इन्सिडंट हाजे पयलीं जाला पूण असोसिएशनाच्या बॅनरा खाली आमी ह्यो आतां हाज्या फुडें तर जावना इनफ इज इनफ हाज्या फुडें असल्यो कसल्योच गजाली खंयच्याच गव्हर्मेंट सर्वंट स्पेशली सेक्रेटरीच्या जर आनी पंचायत स्टाफ आमचे जे डिपार्टमेंट आसा ताज्या बरोबर जर असल्यो जर इन्सिडंट जाय ताज्या फुडें जाल्यार आमी ते कशेंच खपोवन घेवपाचें ना आनी हांव परत एकदां सरकारा कडेन मागता की जे कोण कल्प्रीट आसा हातर तांचेर चडांतली चड आनी कडकांतली कडक ख्यास्त तांकां जावची आनी असो इन्सिडंट म्हणजे एक देख हांव CMा कडेन मागता की जे कोण हाज्या रिस्पॉन्सिबल आसले जे भायले साकून येवन हांगासर जर तर अशी दादागिरी करपाक लागले जाल्यार एकटो कोण स्टाफ आसतलो एकटो पंचायत सेक्रेटरी आसतलो एकटो BDO आसतलो तांचें कितें तांची सेक्युरिटी कितें तांची डिग्निटी कितें तांची सेक्युरिटी कितें जर एक खंयचो तरी दिल्ली किंवा आउटसाइड द स्टेट येता आनी एका सेक्रेटरीक 2% का सचिव 2% का शब्द आयकात 2% का सचिव मेरा NOC कैसे रोक सकता है तुम रुको 2 महीने के अंदर तुमको सस्पेंशन ऑर्डर तुम्हारे हाथ में पकड़ा देता हूँ यही शब्द इतले काल तेंच्यांनी पुलिशन कितें सांगला बरं खबर आसा वो तुम बाहर आओ मैं दिखाता हूँ क्या है करके इसको ठोक देंगे ही भाषा ये शब्द हांव मुद्दाम जावन हे शब्द कित्याक घातला तुमच्या माध्यमांतल्यान इज द फॅक्ट काले हांवें हेचेर सांगला आनी तशें जर जालें जाल्यार सेक्रेटरीन पंचायतीन काम करप इट इज व्हेरी डिफिकल्ट ह्या दिल्ली खातीर म्हटलें तेंच्यांनी म्हटलां की काल तुम बाहर आओ हम तुमको ठोक देंगे त्या खातीर तांकां कमीत ते 6-7 महिने भितूर रावन फुडें कळपाक जाय की असले बारीक सुद्दां जाल्यार आमकां 6-7 महिने भायर येवच्या पयलीं भितूर रावचें पडटा हे जर मेटल अशें सोडलें तांकां बेल मेळ्ळी जावं कितें जालें फुडें प्रत्येक काय जायना व्हडलें कितें 2 दीस गेले सुटले एडवोकेट सुटले अशें जावंक जायना आणि जेन्ना काल एक ऑफिसरान थंय BDO ऑफिसान ताणें स्टेटमेंट केलें की आमी कांय पळोवना आनी हें करूना म्हणून विच इज नॉट करेक्ट जेन्ना एक कोण अपेलंट येता जेन्ना तूं सेक्रेटरीक वळखता आनी अपेलंट कोण आसा तांकां वळखना तांकां वळखपाक जाय न्ही जो 2 पार्टी आसता न्ही 2 पार्टी आसा तांकां जजमेंट दोगांयचें आयकून घेता तो म्हणटा आपल्याक तें खबर नाशिल्लें विच इज एब्सोल्युटली रॉंग आनी तेणें तेजो जो पळय कंडेम्ड आसा जो कोण ऑफिसर थंय आशिल्लो तेजे आमी पयलीं निशेध करता हल्ल्याचो निशेध करताच ताजे बरोबर ताजोय निशेध करता कित्याक ताणें पळोवना म्हणलें तें सामकें चुकीचें आसा जर आमी चुकीचें उलयता जाल्यार ताणें बी स्टेटमेंट दिवन आमकां करेक्ट करचें कितें आसा तें हय आनी दुसरें कशें आसा आज जे पळय आमी आयल्या तें आमी BDOक मेमोरंडम दिला की हाजें फेर इन्वेस्टिगेशन तुमचे कडल्यान एविडन्स सारको वचपाक जाय पुलिसेन फेर इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय आनी ज्या गव्हर्मेंटाचेर असोल्ट जाला ताका गव्हर्मेंट कायद्या प्रमाणे गव्हर्मेंटाचेर जो हल्लो जाता ताका जो पनिशमेंट आसा तो कायद्यान ताका पनिशमेंट जावपाक जाय जेणे कोणें हल्लो केला ताचेर आनी दुसरें कशें आसा की पयलेच पंचायत सेक्रेटरी जे आसा ते खंयच्या मनस्थितीक काम करता कित्याक आमकां कामां भरपूर आसता आनी एक तेतून भितरली एक ARTI अपील आज जर हल्लो जर पंचायतीन जाल्लो लोकांक कांय दिसनाशिल्लें कांय जायनाशिल्लें हो हल्लो BDO ऑफिसान जाला जे आमचे ब्लॉक लेवल ऑफिस आसा तेन्ना जर ब्लॉक लेवल ऑफिसान जर अशें जाता जाल्यार पंचायतीन कितें जातलें आमकां खबर ना कित्याक इनसेक्युरिटी आमकां फील जातली जाता हो हें इन्सिडंट हाजे पयलीं बी इन्सिडंट जाल्या पूण तेन्ना कशें आशिल्लें कोणें हें घेवना
आमचे तेन्ना एसोसिएशन नाशिल्लें. आज अंडर बॅनर ऑफ एसोसिएशन आमी एकठांय जाल्या. आनी आज तुमी पळयता कितें जालें, बाकीचे पंचायत सेक्रेटरी येवपाचे आशिल्ले पूण तांचे मिटिंग्स आनी जे पळय प्रायर अपॉयंटमेंट्स आसा ते आशिल्ले कारणान आमी लोकांच्या कामाक प्रायोरिटी दिला थंय त्या पंचायतींनी. ज्या कडेन आमकां येवपाक शक्य आसा तितले आमी आयल्या. म्हणटकीर जशें आमी आसा गव्हर्मेंटाचें जे किंवा लोकांचे पब्लिकाचें काम आसा तेंय आमी हॅम्पर करूं ना. तांकां जे थोडे येवपाक सोदताले कॅन्सल करून तांकां आमी सांगलें की तुमी येनाका, आमी इतले जाण वता आनी जे पळय कोण हें आसा तें आमी मेमोरंडम BDOक सबमीट करता म्हणून. तेन्ना असलो एसॉल्ट परत केन्नाच आमचेरच न्ही, पंचायत सेक्रेटरी सोडून न्ही, खंयच्याच गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर एसॉल्ट जावपाक ना. हेची गव्हर्मेंटान खबरदारी घेवची. काल जेन्ना इन्सिडंट घडलो, आमचे सेक्रेटरीक मोर्चेचे सेक्रेटरीक मारहाण जाली तेन्ना इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल CMक सोमतेच वचून सांगलें. तेन्ना इमिजिएटली त्यांनी एक्शन घेवपाक लायले आनी अरेस्टूय करपाक लायले. आनी आयज म्हाका दिसता आमचो ते सेक्रेटरीक डिस्चार्ज दिला. जे हे भायले येतात तेंच्यांनी पयलीं लक्षांत घेवंक जाय तुमी गोंयान आहात आनी गोंयकारांच्यांनी गोंयचो कायदो आमचो कायदो कितें आहा तो समजून घेवंक जाय आनी मागीर बाकीचे विशय करपाक जाय. कायद्यान जे आहा ते कायद्या प्रमाणे जातले. कायद्या भायर जालें जाल्यार तेका काही प्रोसिजर आहा ते फॉलो करूंक जाय, ना की येवन हांगासर दादागिरी धमकी दिवप. कित्याक स्थानिकांक हांगासर काय आयज पळयता आमी मांद्रे मतदारसंघात हे भायले येतात आनी आमच्या लोकलांक त्रास करतात. हे आमी खपोवन घेवचे ना. ऑलरेडी आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आहा की ते होम मिनिस्टर आहात आनी हे असले कितें जायत जाल्यार डेफिनेटली तेंचेर एक्शन घेतले. नॅशनल रिजन कॅपिटल कळ्ळें, ज्या एरियेन जमनींच्या परस्पर वादान ज्यो मर्डरी जातात, अशें थापटां बिपटां गोंयांत मारतात तसलो विशय न्हू. तेची पुनरावृत्ती गोंयांत जातली काळांतरान. हांवें 3 वर्सां पयलीं हेची सुरवात जर आमी पळयलें जाल्यार आज हांगासर आमकां BDO ऑफिसान जेन्ना असो अंधाधुंद कारभार जाता, जेच्या एखाद्या पंचायत सचिवाक जेन्ना हात घातलो वयता तेन्ना कळोवन चुकता की आमी गोंयांत आमची जी यंत्रणा आहा किंवा सरकार हो कितलो अपयशी ठरता पळय अशा विशयांचेर टॅकल करपाक वयतो. आज पुलिस स्टेशनाचेर सुद्दां आमी आयकले की वो कुछ नहीं रहता है, उसको ठोकना है, ऐसा अशा पद्धतीची भाशा आमकां आयकपाक आयले. हे आमी हेच्या पयलीं आयकलां की तेंचो हो असो ते ह्या मायंडसेटाचे आसता. तर तेंचो विशय कसो आसता की इधर साला थप्पड़ मारा तो FIR रजिस्टर होता है म्हणटात ते, उधर गोली चलाया तो कुछ नहीं होता है. कळ्ळें न्हू. आनी आमी हे सहन करता. आज सुद्दां जेन्ना एखाद्या पंचायत सचिवाक जेन्ना एखाद्या BDO ऑफिसान जेन्ना हात घालतात ताका मारहाण जाता आनी थंयसरले स्टाफ आसात इतर आसात किंवा गोंयकार जे थंयसरले अवती भोवती आसलेले मनीस जर आपले मुखाटपणे जर पळयतात जाल्यार हांवें जे 3 वर्सां पयलीं सांगलेलें पळय तीच गोश्ट घडटली. आनी हाका कारणीभूत जर कितें जाल्यार सरकार आसा, सरकार यंत्रणा ह्या जबाबदार आसा. प्रत्येक वेळाचेर लोक धांवन रस्त्याचेर वयचे ना. अशें कितें जालें काय आमी धांवन येवप मागीर. दीपक, ह्यो विशय असो जो कॉम्प्लिकेटेड जाल्लो आसा, असेंब्ली चालू आसा, ह्यो विशय तुज्या तर्फे तुमच्या लिडरा तर्फे असेंब्लीन फाल्यां येतलो काय? असेंब्ली सोंपली फाल्यां. असेंब्ली सोंपली. असेंब्लीच्या फ्लोराचेर जे म्हणून विशय येता दर वेळाचेर आमी अशें हेच्या पयलीं सुद्दां कोरगांवच्या एका भुरग्याक उखल्लो असोच गोंयकारांचो परप्रांतीय आसलो कोण तरी आनी आमी अशेंच येवन धांवन येयल्ले. पण तेचो रिजल्ट कितें म्हणून ठरता. रिजल्ट कितें ठरता. आमी जो पर्यंत रस्त्याचेर ह्या सगळ्या गोष्टींचो निशेध करिना. ही तर खरें म्हणचें जाल्यार सगळ्यांत तसो पयशे जाल्यार ही घाणेरडें कृत्य आसा. हेचो निशेध हांवें एकट्यान पूर्ण मोरजकार किंवा गोंयकारांनी हेचो निशेध करपाक जाय.